Hausam Pathkache Pide August Polan Aubuk Shita Dusmanat Aubuk Shita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Aubuk Shita Dusmanak Aubuk Shita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Bokshina zalia Monan Shantina Au Bokshita Au Mukota Duchats Navan Au Bokshita Dusmanak Au Bokshita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Aubuk Shita Dusmanak Aubuk Shita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Au patki somia Kaput mojiko Rak mozo poisko Mogan boru Au chieta Au bukshita dusmana Au bukshita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Aubuk Shita Dusmanak Aubuk Shita Cezariak Aubuk Shita Gurcha Aubuk Shita Soglia Jesu Tujac Navan Devaska Kadira Vaska Zamiti Vijarasnara Anjitrisha Kachakla Deksha Samdachanya Sopoyatna Evarizabolo Ankar Maidan Zarmalo Onjatakadarani Kasusre Takak Sazrano Tomelo Takanirino Tominadero Samedanga Vartojo Sarkar Suro Sarpudraga Mokta Ujavasa Rita Jveni Melachi Mashirikalo Satmanta Puyatnya Katolik Posisi Mokta Soristar Matkache Moksane Kurije John Paul Sasnache Divik Amen आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजम काय येऊन तुझी खुशी सगळ्या जिता तशी संसारान आमचे बटो ग्रासा संकल्पने आमचे सुगया मुक्ता तुझे आमचे बाप्पा गोसनियम का सारे लोकिका पुनर्जन्म का निवार मान लेकर पेन भरलेले तुम्ही तुझे संगत आश्रय आणि त्या तुझे दे वंश दे पॉट तुझे खुशीचे जे सगळे बंदी गया दरम्यान या
कृपेने भरलेले मी तुझे संगत आश्रय आम्ही त्यातून सदैव आणि सदैव पॉट तुझे कुशीचे जेसु मानबरे कृपेने भरलेले मी तुझे संगत आश्रय आम्ही त्यातून सदैव आणि सदैव पॉट तुझे कुशीचे जेसु महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आनंदाचे मिस्टर पहिलं मिस्टर सुमीचे जीवन जता जेव्हा पासलीच्या तुझे नाव कोई जाऊन तुझे राजम काही तुझी खुशी सरकारता खुशी संसारांचा तुझे सांगता असे आम्ही तर तुझे सदैव पॉलिटिशियन
मुगाळ भाऊ बहिणीनो मेबल रेटा डिसोजा आमच्या बहिणीक देवान जिवीत दिले आणि सगळ्या त्याच्या जिवितांत ते तस सर्वेस पर देव त्याच्या पुताची मुखांतर तिका सुडवंताने वसायिल्ली आणि त्या वसावणेच्या भरवशार्थीची येल्ली ती आमच्या बहिणीचो अंतिम विदाय आम्ही करत असताना त्याची निर्जीव कोडू मातयेक लावंक आम्ही वेच्या संदर्भार तोच सर्वेस पर देव त्याच्या आत्म्याक शांती दिवन दी आणि तिका सरकारा सारे बसचें भाग्य फोगो करून दी म्हणून आम्ही मागया कष्ट तिल्यानो येया वासं भक्तिल्यानो येया इतलो विशेवाक तुमका कष्टातिल्यानो येया वासं भक्तिल्यानो येया इतलो विशेवाक तुमका दुश्मन केडून हसतात कष्टातिल्यानो येया वासं भक्तिल्यानो येया इतलो विशेवाक तुमका सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर्वेस परा काकुलतेन आमची मागणी ऐकून घे तुझ्या सक नेमेबलाच्या आत्म्याक या संसारांतलो बायस सोडून तुवें फरमायलाय तिका सर्गींच्या सुखाक पावय आणि तुझ्या भक्तांचो संगतीन करीन देवा आमच्या तारुका समेस्त मनशा सोडूंच्याक आनी मरणांतली जिवितां पावोवच्याक तुवें कुशीन मरण सोंसलें तुमी मेर नासलेले काकू दिसो देखून आमी तुका खालतेपणी उलो मारता आमच्या अंतरलेल्या बहिणीचेर तुझी दयाळ दीस घाले तेचे सगळे भात कांबगस समया तू एकलोच पवित्र आनी काकुळटारे तुवें तुज्या मरणान बाबा त्या जिविताची दारां उगडल्याय आमच्या बहिणीक तुजे सशिलो वेगळो सरून दिव नाका बघा तुझ्या पदवेदार महिमेन तिका उस्वराचो सुखाचो आनी समाधानाचो जागो दी तुमची येताय आनी रास वडचले येताय ससनाच्या ससनाके ससना सोबेशे सर्वेस्वराधिका लाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचे फाकय ससना सोबेशे सर्वेस्वराधिका लाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचे फाकय
Atus mata zanahau Dariutu kakultiso Zainaka turagan Haulon orgunyangkan Sasumnya Zorwundan Tumuso Nismuso Sampanang Dewaka Apoy tanah Rao Jesu Dumuje Sanggi Aik maka Rak maka Son kiris Kalinaka At tulung War maka Tuje geri Luka amitari Mogami tuzo karta Polem natuka dedalari Ami patita Tuce tir berbosta Begitu Cabuta prakasasa Nato meren polemso Wadiri tonovya jivitasto Somya
Urna buka kedalari Ami patieta Tuझे बरवसता बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा दवसो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असून तुमचे सोबे असो ख्रिस्त म्हज्या मगाळ भावनन बहीण आमची मगाळ बहीण मेबल डिसोजाच्या अवचित मरणा वरवीं आमी समेस्त दुखेस्त जाल्या आनी आज हांगासर तिका आदेश मागोवंक आमी सर आयल्या ह्या वेळार आमकां देवाचें उतर मात आमकां देर दिता आयच्या लिटर्जेंत जेजू म्हणटा आमी सदांच तयार आसूंक जाय आनी प्रत्येक जावन जेजूच्या येण्याक जेजूक स्वागत करूंक दुसऱ्या येण्याक तर आज आमच्या भयणीक आमी आदेश मागता आसतना तिच्या मरणा वरवीं सुजाना दुखेस्त जाल्यान प्रत्येक जावन तिच्या मोगाच्या कुटुंबाचो तिचो पूत शानान तिची भयण मेरीबाय सो भाव लॅन्सी आनी सर कुटुंबादारां हांगासर तिच्या मोगाची सिस्टरां तशेंच भाव भयणी सर कुटुंबादारां वाड्याकारां दुखेस्त जाल्यान देवूच तांची दुखां पुसून काडून दी म्हूण प्रत्येक तरान ह्या मिसा वेळार आमी मागया हे पवित्र रितीन पावते परी वांटून घेवचे खातीर आमी आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पोट बेकार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गणी हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैतीन पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोबड अपराध या पासत भगवान सदां संवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां स्नाच्या जिविताक पावो आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुळतीचो सागर आनी भगवंतांक सुखाचो समधीर मेबल आमच्या भयणीची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता तर ह्या विनाशी जिविताच्या बंदपासांतली तिका सोडून तुज्या विसलेल्या संगतीक ससनाच्या सुखान वांटो दी आनी पुन्हा जिवंतपणाच्या दिसा कुडियात्म्या सयत तुका रूप रूप बगोवंक पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुजे परजेचो राखणदार उठतलो राष्ट्रां उपजाली त्या काळार तावन येवंक ना तसल्या ताळमेळनाचो एक काळ येतलो पूण तो काळ येतस तुज्या परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयल्लीं आसात तांकां सुटका मेळटली पुरत्वेचे धुळींत न्हिदोन आसात तांचे मदले जायते जाणां उठतलीं थोडीं सासणाच्या जिविताक आनी थोडीं सासणाच्या लजयेक जानवाय आसली मळबाच्या प्रकाशा बरी परजळटली
आनी जायत्यांक नितीवनपणाची वाट शिकयली ती सासणाच्या सासणीक नेकेत्रां परी परजलतली. देवाचे उतार हे. सांभाळतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे रावपा दिला. सांभाळतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे रावपा दिला. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पेवनपार. म्हज्या जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदीस हालचोना. सांभाळतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे रावपा दिला. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कुर्ले गूण सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडसोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसाडाय देखून दिवचोनाय. सांभाळतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे रावपा दिला. सांभाळतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे रावपा दिला. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. बाबा सर्गांनी प्रितुमेच्या दर्या तुझी स्तुती करता. कित्याक राजाचे गोडलान तुवें उगडल्याय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, त्या दिसांनी ते संकट काबार जातच सुर्याक काळबंद पडटली, चंद्र प्रकाश दिसचोना, मळबारतां नखेत्रां सकलां पडटली आनी अंतराळाच्यो शक्तीच लागतल्यो. तोवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक समेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धरतलो आनी संवसाराच्या चारय कुशींतां दिगांतां दिगांतां पर्यंत आपल्या विसलेल्यांक तो समो करतलो. अंजुराच्या रुखांतावन वो एक पाट शिका. ताच्यो कांद्यो मोव जावन कोंबरे फुटोंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर संगती घडटल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दारवाट्यारच आसा म्हूण समजून घेया. सतत हांव तुमकां सांगता, सर गडासर संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली, म्हजी उतरां कधीच सरची ना. तरी पूण तो दीस वा ती घडी
केदळांक येतली ते बापा एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना देवाचें उतार घे म्हाकानी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मगाळ भावनान बहिणो आमच्या बहिणी मेबल डिसूजच्या अवचित मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या तिची प्राय केवळ 56 50 वर्सां म्हणूनच आमी चिंतले ना इतल्या बेगीन देव तिका आपयतलो म्हाका ह्या कुटुंबाची मस्त वळख सुमार 30 वर्सां पयलें जावन हांव भोपालान इतारसी म्हणल्या कडेन आसता आसतना थंयसर आमकां ब्रदर्सांक रिजन्सी म्हणून आसा एक कोर्स फिलॉसॉफी शिकतास त्या वेळार ती इतारसीन हांव आसलो फादर तारसी मतायस म्हणलो ह्या जाग थंयसर आशिल्लो कापुजीन आनी हें मनी आंटीचें कुटुंब आमकां चड मोगाचें जावन आसलें आनी त्या पयसुल्या मिसांव गांवांत आमी आमचें मिसांव काम करता आसतना आमकां सर तरांनी हें कुटुंब कुंभप करतले आमी मंगळूरकार पयसुल्या गांवांत आसता आसतना मंगळूरचे म्हळ्यार एकच हें कुटुंब थंयसर आशिल्लें गोंयची ह्या हेर गांवची जावंक पुरो केरळांत तामिळनाडूंत अशें विविध गांवची कुटुंबां थंयसर थोडींच कुटुंबां आशिल्लीं धाकटी फिरगस ती जावन आशिल्ली आनी आयले वारस तिचो भाव लियो देवादीन जाल्लो आनी आतां थोड्याच म्हयन्यांनी तिकाय देवान आपयलें ह्या घडये देवाचें उतर आमकां देत दिता आनी म्हणटा आमी भिवची गरज ना आयच्या वांचलांची उतरां भोव वापरपाची जेजू म्हणटा म्हजी उतरां केदींच सरची नात पूण अंतरळ आनी भुमी सरतली ह्या संवसारांत जेल्ल्यार एक मनशाक एक हाकेर आसा म्हणटा देवाचें उतार उरतलें केवळ देवाचें उतार मात्र म्हूण आज आमकां देवाचें उतर देत दिता वय आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या वय देव आमच्या सांगात आसा आयच्या देवाचें उतर आमकां उडास हाडटा जेजू सुमार 2000 वर्सां पयलीं तो आयिल्लो अनेक फावटी तो येतालो महिमेन तो येतालो आनी आमी तांकां सगळ्यांनी स्वागत करूंक आसा म्हणटा तो आमच्या पाद्रपांच्या वाचपांत भगवंत आगोस्तीन सांगता देवाच्या जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी भिवचीच गरज ना हे 5 संगती आमचे थंय आसल्यार कसल्यो त्यो 5 संगती मोगाच्या भवनान वयनो आमी जेजूच्या पयल्या वेनांत जाणां जाता जेजू जावन आसा दयाळ मोगाळ काकुळतीन तो भरलेलो जावन आसा पूण ताच्या उतरा प्रकार आपलें जिवीत मांडून हाडटा तो जावन आसा देवाक चड मोगाचो देवाचींच बाळां आमी जाता आज भुरग्यांचो दीस आचरण करता आसतना आमी समजता आमी सर्व देवाचींच भुरगीं जावन आसा आनी देवाचीं भुरगीं जावन जेजून सांगिल्ल्या शिकवणे प्रमाणे आमची जिणी मानून हाडटा आसतना आमी ताका चड मोगाची जावन आसा थोड्यांक मरण बेगीन जावंक पुरो थोड्यांक मरण थोड्या वर्सां उपरांत जावंक पुरो ह्या उतार प्रायर पूण आमी देवाक चड मोगाची देवाचें उतार आमकां सांगता भगवंत आगस्तीन आमकां सांगता 5 संगती 5 सॅक्रिफीस आमचे थंय आसूंक जाय कसलो सॅक्रिफीस तो म्हणटा 5 वांटो देवाक आमी आनी की चड मोगाची सांग
पयलें जावन तो म्हणटा मर्सी काकुल्ट देवान आमकां काकुल्ट दाखयल्या तीच काकुल्ट आमी एकामेकाक दाखयतना देवाक आमी चड मोगाची जाता मोगाच्या पळोवन बेगिनो दुसरें तो सांगता ह्युमिलिटी कलतेपण आमचे थंय आसल्यार देवाक आमी चड मानवता केदळ आमी कलती जाता जेजूनच म्हणलें आसा जी कोण कलतो जाता देव ताका वर्तो करतलो कलतेपणा सेगून आमचे थंय आसल्यार देवाच्या राजांत रिगोंक सलीस तिसरें जावन आसा कन्फेशन जेजू आमचो सोडवणदार म्हण केदळ आमी वळखता ताणें आम्हा समेसना पासत संवसाराच्या सोडवणे पासत रागात वरयलां तें वळखता समजता केदळ आमकां खंडीत जावन साल्वसांव लाभता आनी चवथें केदळ आमी शांती समाधान हाडूंक सांपुर आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यान आमच्या फिरगस कुटुंबान आमच्या समाजान शांती हाडूंक वस्तू पेसाडटना देवाक आमी मोगाची जाता आमकां साल्वसांव लाभतलें आनी पांचवें भगवंत आगोस्तीन म्हणटा लाव मोग देवाचो तशेंच एकामेकाचो आमी मोग करतात आसतना आमी देवाक चड मोगाची जाता त्या पासत जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी कांय भिवचीच गरज ना म्हणटा तो संवसार राखेर जाता म्हणून आमी भिवची गरज ना कित्याक आमचो देव जावन आसा दयाळ काकुलतेन भरलेलो कसो एका कुटुंबान आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक स्वागत करूंक कितेंय दिवंक तयार आसात गे आमचो सर्गीचो बाप तसोच जावन आसा सदां काल आमकां स्वागत करूंक आमकां बरें करूंक पेसारता भगवंत पावलू कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो आमकां सांगता 3 संगती आमकां गरजेचे देवाच्या वाटेन चलोवंक एक जावन आसा मागण्यांत आमी चड आनी चड देवाक लागीं सरूंक जाय ह्या दुखीच्या वेळा मोगाच्या न्हू दुखीचे वयर सयत व्हरूंक दुसरो आमकां उपाय ना केवळ मागणे एकामेकाक उत्तेजन दिवन देवाचें उतार आनीकय चड गुणायन बसल्यार आमकां खंडीत जावन बुजोवन मेळटा दुसरें भगवंत पावल सांगता आमी रिस्क काडूंक जाय बरें काम करूंक प्रत्येक जावं देवा खातीर जेजू खातीर आमी केदळा रिस्क काडून घेता त्या वेळा आमकां यशस्वी बरेंपण लागतलें तिसरें भगवंत पावल सांगता कमिटमेंट आमी आमकांच केदळा आमी समर्पण दिता देवाचें बरें काम करूंक आमकां खंडीत जावन चड आनी चड बरें काम करूंक जातलें रास ह्या आमच्या भयणीचेर आमी दीस लायत आसतना ह्या सजो केल्या कुटुंबांत विलियमाची ती पतेंटी जावन आसली आनी एकच तिचो पोत शानान आसा तांकां देवाचें उतार सांगता इतलेंच भियेनाका धैर्य घेया आमी तुज्या संगता आसा आनी तिच्या भयणीक जावं कुंबेरी बाय लॅन्सी हांगा येयला ऑल द वे फ्रॉम इतारसी जेजू म्हणटा हांव तुमच्या संगता आसा भियेनाकात तर मोगाच्या भावनान भयण आमच्या भयणीक आज आमी आतीश मागता आसतना हांवें सांगलें जेजू कशें बेतानाचें कुटाम लागीं जावन आसलें आमकांय चड मोगाचें कुटाम तसो जेजू तांकां कृपे देण्यानी बरोवन दी तांची दुखां पसून काडून दी आनी आमच्या भयणीक सरकार वचोन भगवंत अगोस्तिनान सांगल्या प्रमाणे चड गूण आमच्या भयणी थंय पळयता मग चालतें पावन कन्फेशन जेजूक तिणें सोडवणदार म्हणून आशिल्लो शांती खातीर ती वावरली आनी मोगान देवाचो मोग केलो पेराचो मोग केलो आमी तशेंच करूंक जाय जाल्ली कृपा आनी आदार ह्या मिसवळार आमी मागया आमेन मोगाळ भावनान भयणो आमच्या भयणीक आमी आदीस मागता आसतना देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता आनी म्हणटा आमी भिवची गरज ना जर तर देवा बरी आमी काकूल दाखयल्यार आमकांय साल्वसांव लाभतात सर आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा करून आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक धार्मिकांक आनी बावर्त्यांक ससनाच्या जिविताचो वांटो दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक
आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय. ह्या जिविताचें मोल समजून सदांच तुजे थंय उपकारी मनान आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत अंतरल्या आमच्या भयणीक ससनाच्या जिविताचो वांटो दी आनी तुज्या भक्तां सवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भयणीच्या मोरणा मरिफात दुखेस जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बोल दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे घडये मोरणाच्या तनीर आसल्या बऱ्या मोरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अवघडान बली जावन अवचित मोरणाक पावल्ल्यांक आनी फावो ती तयार नासतना मोरण पावतेल्यांक तूं तांचो असरो आनी आदार जा म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा जितरेच मागणी प्रार्थना तुज्या मुखार दवरली. आमच्या काळजाच्या यात्रेक जें कितें उसारूंक ना तें तूं जाणाय. आम्हा समेस्तांक तुजे कृपे देणारी बर जेजूच्या वाटेन पावलांनी आमी चलोवन तुजी खुशी करूंक जाय जाल्ली कृपा आनी आदार तूं आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. स्वीकार कर मन परता खुशी तुझी करूंक येता आदार तुजो दी मागता सोम्या जीवन मोचे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वच मोजे या मुड्या वायना सोवे. बापा दयाळ जेजून कुचार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराचें आपतर तुवें काडून उडयलें. तेच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता. तें तुज्या साकरणीक मेबुलाक उपकारो म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्पराते उबारता. सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. वैशणे करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो काय दुनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां बागी पुनर्जिविताचो भरोसो उदेलो. मरण कोणाकच सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बसोनी आमकां बुजोवन दिता. सर्वेश्वरा तुज्या प्रवर्तनाचें जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता. सर्गींच्या सर दळबारा संगती महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेश पतो सर्वांनी संसार तुझ्या वैभवा सर्गे तुकाचे सर्गे तुकाचे सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुकाचे सर्वेश्वराचे नावे येतात आकाशे सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुकाचे. बापा खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणे मुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात
ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पोवची. तेसवरी जावन जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सांग दिली यादी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराचे रगत पातकांचे मुखसाने मेळच्याक तुमचे बसो समेस मनशा बसो ते वारोवतले हे म्हज्या उदासा करात. Pawarta sukut pergatuya. तुझ्या पुजारी पुनर्जीवन कोणावरवी तुवे आमका सोडलाय सोमिया संसाराच्या सोडवंगारा आमची सोडवंगा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माना स्वामी भक्तीपणी पुरास करता हो जिविताचो ही सडवणीची काल सुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां पावकले देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कुडरगात सोतेला आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पेट पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरणी मेबल सोजाची काकूळट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें थोड्याच दिसांनी आपोवन व्हेली. जशें पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर ती मरण पावली तशेंच ताच्या बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदोवन मरण पावल्या आनी त्या आमच्या हेरां भावां भयणीची आमच्या कुटुंबाच्या सन्यांची तूं काकूळट कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मरण पावल्या समेज तांक तुजें बरजळीत मुखामण पळोवन फोव कर. हांगासर हजर आशिल्ल्या आमच्या समेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरीये देवाचे माये संगती बगेवन जुजे तिचो पती बगेवन धर्मदुतां सालोरेस आमचो शारोती आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदरांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाचे पुत्र आज आमकां मुडास हाडटा मरणाक ह्या जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक ह्या संवसाराच्या अंताक आमी भिवची गरज ना. आमचो देव जावन आसा दयाळ मोगाळ आमी ताचे बरी दयाळ मोगाळ जाल्यार खंडीत जावन आमकां सल्वासां मेळटा. तशेंच करूंक जाय जाल्यार कृपा आनी आदार जेजूच्या मागण्या आमकां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येय तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या शिता तशें आमची भातकां बगोस आनी आमकां ताणें दोंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वर सर वायटांतली आमकां निवार नाय करून ह्या जिवितांत सबस कांय आमकां दी सर्गेचें भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचे न्हय बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजभरती पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयांची जो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पय सभेच्या बावटाचेर दीस घाल तुजे कुशवर मानी तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ चेतन राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सभे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसदचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसदचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसदचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो जावन आसा जेजू जिवंतपण आनी जिवीत देवाची सळी सुचाराचें पाप करता ती सळीच्या चवनाक आपयल्यान ती सुभागी सुम्या म्हाका पावना रुद्रान म्हाका भलायकी मेळटली Tus mozo răsna somia, tus mozo ada, tus moja kaizan somia, sedang berbeda. Tus mozo răsna somia, tus mozo ada, tus moja kaizan somia, sedang berbeda. Jivita sowondo tu sergei tau deulolo Songsa sasning chiu diu cha papan to dadlolo Tujhe lagi yeta to ke dis boke sona Tu kasat manta to ke dis tane sona Tus mozo resna somia Tus mozo ada Tus moja kaizan somia Sedang berbeda Orang dan mana kahun Turbos moran paule Udah sergini tu citankan teman wale Untuk masuk saja jiwa pason dile Tukar setelah desas ning ciri tele Tus mozo resna somia Tus mozo ada Tus moja kaizan somia Sedang berbeda Tus mozo resna somia Tus mozo ada Tus moja kaizan somia Sedang berbeda सर पदवीधरा देवा आयच्या दिसा मेबल आमच्या बहिणीक ह्या संवसाराक अंतरून गेली आमी आतां भेटयल्ल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर पातकांतली निवारून नितळ कर पुन्हा जिवंतपणात संतोष आसनाक बगोवंक वर उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं सर पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं एक ल्हानसो कायदो भावताचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विस्वासान प्रार्थुया ह्या आमच्या भयणीची मेबलाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणा अविनाशी करूं तिचो आत्मो भगवंताच्या समयांत मेळों अशें मरणाच्या झाडांतलो पातकांच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन पोऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार ससली ग्रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव भगवंताचो संगात तिका फावो जावन भाव मिनिनो आमची बहीण थोड्या दिसां पयलें देवादीन जाल्ली तिच्या मरणाची रीत हांगासर आज आमी चलयली ह्या मरणा रितीचे मिसपेटेल्लो पाद्राव जावन आसा पादा सिप्रियन सोज कापुजीन याजाक आत्मज्योती कावन्सिलींग केंद्राचो डिरेक्टर ह्या कुटुंबाचेर मोगान हांगासर ते आयल्यात नॉर्थान बोपोलांत आसतना ह्या कुटुंबा सांगता भोव लक्षिलो सन्मान ते दवरनाशिल्ले तांची बोगणां तांणी सांगली
ह्या कुटुंबान हांगा मस्त कुमो केल्या तांचेर मोगान अभिमानान हांगासर येवन यमिशाचें बलिदान पेटोवन देवाच्या उतराचेर तांणी नियाळ दिलो तांचो आमी उपकार बावडटा कुटुंबा तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमची बहीण ह्या संवसारांत जियेली 50 आनी 100 वर्सांची तिची प्राय सामिशेन पावल वाड्यान तिची वस्ती पयल्यांदी नॉर्थांत आशिल्ली आनी आमी जाणा थोड्या दिसां पयलीं तिचो थोड्या म्हयन्या पयलींचो भाव देवादीन जालो थोड्या वर्सां पयलीं तिचो पती आनी बापल्यो आनी पुतण्यो सांगातास औचित्य मरना ते उंडी जाल्ले ताच्या उपरांत ह्या आवयक तो दोखो भोगसलो आनी आजून तें दूख तिच्या काळजांत आसलें आज ती तिच्या पतीक मेळोंक गेल्या तिचो पूत लेनान एकलोच पूत तिका हांगासर तो आसा ताकाय बी बुजावन पटयता मेबुलबायच्या भावा भयणीक आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांक आमची बुजावण आम्हा समेस्त तांच्या तर्फेन बुजावणेची उतरां उलोवन श्रद्धांजली पटोवन मुखार येता अनिता पिंटो त्या बाड्याची गुरकान हांवूच पूर्ण जिवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरसो ना जोंसो वांजेल चॅप्टर 11 वाक्य 25 ह्या जेजूच्या उतरांचेर पात येवन आपणाची जिणेंत जियेली आमची भयण मेबल डिसोजा 50 आनी 100 वर्सां ह्या संवसारांत जियेवन ह्याच नोव्हेंबराच्या 11 तारखेर ब्रेस्तारा देवादीन जाली देवादीन मेबल डिसोजा सुम्याच्या उतरां प्रकार जियेली आपली सादी जिणी कश्टान तशेंच सुखान देवाचो आदार मागून ती जियेतली सबाळ कश्ट तिणें सोंसले तरी कोणाकय कळनासतना ती जियेतली देवादीन मेबल डिसोजा देवादीन इमॅन्युएल हेराल्ड आनी लिल्ली आल्वारीस हांच्या 5 जाणां भुरग्यां पैकी मेबल तिसरी जावन आसा ती ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर 1965 इसवेन जल्माल्ली तिची बाळपणाची जिणी मध्य प्रदेशाच्या इटारसी गांवांत हिचें लग्न देवादीन विलियम डिसोजा लागीं डिसेंबराच्या 20 आनी 1 तारखेर 1987 इसवेन जाल्लें तांच्या काजरी जिविताचें देणें जावन देवान तांकां एका चेडक्या भुरग्याक लेनेनाक फावो केल्लें बापायच्या मरणा उपरांत लेनेनाक कश्टांनी बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडाराक पावयलें आपल्या जिवितांत देवान लागशिल्ल्यान हर एका रितीरेक नोवेनाक ती भाग घेताली अशी आपली जिणी देवाच्या संगतपणान जियेतली कुटुंबान जियेत आसतना मोगान कुटुंबा लागीं जियेली मात्र न्हय समाजेन तिचो वावर CFCचो सांदो जावन तशेंच लिजन ऑफ मेरी ह्या मेळान तिणें तिचो वावर दिल्लो ह्याच वर्सा फाटल्या 5 म्हयन्या आदीं तिचो धाकटो भाव लिओ हेराल्ड देवादीन जाल्लो ह्या वेळार ताकाय हांव ससनसो विशय मागतां जेजूच्या क्रुसाच्या कश्टांच्या मरणाच्या जिवनपणा वरवीं ताणें आमकां ससनीक जिवीत जोडून दवरलां ह्या ससनीक जिविताक आमची भयण पावतली म्हणल्या भरोशान तिच्या पुता लेनेनाक तिच्या भयणीक आनी भावाक देवाजीन जाल्ल्या तिच्या पतीच्या भावांक भयणीक आनी दोनूय कुटुंबाच्या सर संध्यांक हांव बुजयतां आनी देवादीन जाल्ल्या मेबल तुका ही श्रद्धांजली भेटयतां आमी समेस्तां सांगता म्हणया ससनाचो विशय दी तिका येसो मिया आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकोन दी समाधानेन तिचो आत्मो विशय घेवन दी आमेन देवादीन जाल्ल्या म्हजे वनी मेबुलाच्या कश्टांत आनी मरणा वेळार कुमो केल्ल्यांचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बाळोवंक हांव खुशी व्हरतां पयले सुवातेर हांव उपकार बाळगतां धन्य देवाचो ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव उपकार वाटयतां आज मिसाची बटण केल्ल्या फादर सिप्रियानाचो विगार बापांचो आनी तशेंच सहाय्यक विगारांचो आनी
हांव काळजांतान उपकार बावरता. तिचे पिडे शिडे वेळार कश्टा दुकान सहभागी जाल्ल्या तिच्या बहीण मेरी सो आनी तिची भुरगीं रोशन आनी रोहन असो हांचो हांव काळजांतान उपकार बावरता. आमी देव बरी करून म्हणटा वाड्याच्या गुरकारण श्रीमती अनिता पिंटोसो श्रद्धांजली पाठोवन दुखेस कुटुंबाक बुजोवन हर एका गरजान पावोवन सुदारशिल्ल्या तिच्या कश्टांत आदारसून सुदारशिल्ल्या विगार बापांचो आनी साव विशेन पावल सभेच्या सर संध्यांचो तशेंच CFC संध्यांचो उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तिच्या अंतीम पयना वेळार हजर जावन हांगासर जमलेल्या सर कुटुंबादारांचो वाड्यागारांचो आनी मोगाच्यांचो आमी उपकार बावरता. समेस्तांक देव बरें करूं. देवाच्या भगवंतानो तिच्या घरात या सर्वेस पोराच्या दोतानो तिका मेळोंक येया. अज्ञातीच्या स्वागत देवून परमेश्वरा आदितो करा. तुका आपलो जेजू तुका स्वागत करो. अब्रामाच्या रोपान देव तुका व्हरून पावो. संस्था विशेष सर्वेस पराधिकारावर आणि देवाच्या भगवंतानो तिच्या घरात या सर्वे वराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. अज्ञातीच्या स्वागत देवून परमेश्वरा हरितो करा. दयाळ बापा आमच्या बहिणीचो आत्मा आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त सांगता पुन्हा जिवंती जातली म्हूण तीर भरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांच्या साकरणीक सबार देण्यानी तुवें बदली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्वरा आमचें प्रार्थन तुका कोतीन मानून घे. ज्या साकरणीक मेबलाक सर्गींचीं दारां उगड. आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिशें कर. अशें क्रिस्त सभेक पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जेवंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देव तुका वैकुंठान घेवन व्हरून तुज्या येण्या वेळी साक्षी तुका स्वागत करू आनी सगळीच्या चिरू जाल्या शेरां व्हरून पावो. पवित्र माचे सुवाते कावता देवाच्या घरांत कावता. पवित्र माचे सुवाते कावता देवाच्या घरांत कावता. जशे नितर उदकासरी एक मेळून त्रेका तशे आत्मा म्हजो तुका लायता ये देवा.
पवित्रंबाचे सुवाते वेता देवाच्या घरा वेता पवित्रंबाचे सुवाते वेता देवाच्या घरा वेता Atmozo Botanela Tuka moja jiva Tena tuche Mukai poda Olen tuka deva Puvitam bache suvate Paveta देवाच्या घरा वेता पवित्रंबाचे सुवाते वेता देवाच्या घरा वेता दुःख मोशी काळजा पावल्या सगळो दिसांनीरा Kıyasa dev tuzo mono Dushman gildun asna Pavitrambache suvate paveta Devacha gara जरी कुडी निके पोंगते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरोबरसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना मारून घे या पणान तुझ्या साकारणेक मेबलाक शांत विसव मेळोंक तुमचो आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करता तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगोवंक तिका पावय जी येता रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या बहिणीक या जिवितांतली आपल्या चलसी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक समेच्या अधीन करूया तुमी आपले शांतीन तिका वेंगोवंक निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूंक आमच्या बहिणी पासून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन पोर आनी जिवीत म्हाका सतमानता मोरात जाल्यार जियेतलो म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो सचनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार सुम्या तू रडलोय आज आमची तुका पुसून काड तुवें मरण पवल्यांक जिवन केल्लें आमच्या बहिणीक मेबुलबायक ससनीक जिवीत दी पाप रडल्या त्या सोराक सुम्या तुवें तक्षणात सर्ग बसयलोय आमच्या बहिणीक मेबुलबायक तुझ्या राजांत घे आमच्या बहिणीक मेबुला पवित्र स्नान ऋतू नितळ केल्ली पवित्र तेलान तिचेर मरमरयली तुझ्या भगवंताच्या जम्यान तिका एकठांय आमच्या बहिणीक तुझ्या कोडी रक्ताच्या पवित्र युक्तरिस्ताच्या जेवणान तुवें तवळ तवळ पसरली आज तिका तुझ्या सर्गींच्या जेवणा बसय आमच्या बहिणीच्या मरणावर आमी तू समेत दुखेस्तल्या प्रत्येक जण तुझ्या कुटुंबाची तिचो पूत भाव बहिणी आनी कुटुंबादारान जिवन जाल्यान दुखेस्तल्यान बाबरताच्या बुजरुणेन सासणी जिविताच्या बरोवरच्यान आमकां सगळ्यांक धैर्य आनी बुजावण दी ही आमची बहीण जिवंत आसतना मस्त बडी तुज्या तोंडान देवाक बापा उलो मारतली आज त्या बापाक ती रूप पळोवंक गेल्या हो आमचो बरोवचो आमच्या बापाच्या मागणे तिच्या नावान सांगत आमी म्हणया आणि आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बसोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिनाका वायटांतले आमकां निवार सुरेश्वर आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या सकरणेची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवंक नाका कित्याक तुजी खुशी पळोवंक तिका मन आसलें बऱ्या भवरत्यान हांगा तिका भवरत्यांत एकवटायली तेच बरी तुजे काकुतीन सर्गीन देवदूताच्या बरान तिका स्वागत मेळोवंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन देवा तू भक्ती बरीत मागण्याक कान दिताय आज भक्ती निके पिल्ल्या तुझ्या साकरणीक मेबलाक विसलेल्याच्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटवला पळय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनाचो विशय दी तिका हे सुम्या निरंतर प्रकाश तिचेर फाकोवन दी समाधानी विशय घेवन दी आमेन
तुझी खुशी जा तुझी खुशी उजा तुझ्या कालीस पाठी नितळते कर तू इमा बरी रोडून हांव मागता